दरपाक हरकत So you are ready? दरपाक हरकत No, but you are ready. येस Yes. गोयचे आदले मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांची घर वापसी जातली काय असो प्रश्न सगळ्यांक उपरासला. ह्याच प्रश्नाची जाप जेन्ना मिडियान आदल्या मुखेलमंत्र्यांक विचारली जाल्यार ते म्हणटात प्रपोजल आयले जाल्यार येतकच विचार करप. मात आपली तयारी आशिल्ल्याचे तांणी उक्तायला. प्रत्येक गजालीक खंय वेळ आसता, मुहूर्त आसता तेन्ना जी ती गजाल जाता म्हणूनय आदले मुखेलमंत्री उलयले. ह्या विशींची अदीक म्हायती जाणून घेवयात. तुमची घर बाबती म्हणून अशें एक इफ यू कॅन थोडक्यान सांगचें. कितें ब्लँक जालें हांव आयला हांव एका विशयान हय ना गावल्या म्हणून तुमकां विचारलें. रेडी आसा? की घराचो हेड जो आसा पळय ताका विचारूंक जाय. ना मात तुमचें कितें आहा म्हजे कडेन प्रपोजल आयल्यार येदीकेर विचार करप. पूण अशें आयकलां की तुमी रेडी आसा म्हणून. धरपाक हरकत ना. सो यू आर रेडी? धरपाक हरकत ना. ना बट यू आर रेडी? येस yes, you are ready. तुजे तुका फूल उत्तर दिवया आनी फुडें प्रश्न ना. 27 घर वापसी आतां 27 न्हू 26 म्हणटा तो आयजूच. आमी 25 आहात मरे. 25 सॉरी 25. चला चड उशीर जालो दिसना तुमकां? चड लेट जालो? आतां बेगीन जावपा जाय म्हणून अशें कांय ना. प्रत्येक गजालीक वेळ आसता. वेळ आसता. मुहूर्त म्हणटा तो तुका खबर ना. आमच्यान मुहूर्त आसा त्यामुळे तो त्या मुहूर्ताक जावन वता. Okay. At this situation, how do you see BJP in Mandre? ना हांव घरा भायर आसा आनी घराचेर कमेंट मारप हें योग्य न्हय. भितर सत्तलान मागीर सगळें उलयलें. मागीर तुमी विचारल्यार मागीर सांगता बरें. सो ती राग त्या सांगपा खातीर हें आसात जर म्हजी जबाबदारी आसा जाल्यार सांगेन हांव. ना राग तिळक वा सगळीं काडटलो मागीर तूं? राग नासता. ना बिकॉज कोणें म्हाका भायर घाला. आनी एक फॉर्मर ना ते उलयना. सिट्युएशन एज फार एज मांद्रे इज कन्सर्न. किंवा थोड्यांनी म्हटलें तिका रस्ते सारके ना, हें पाड घातलें तें पाड घातलें आदल्या आमदारांनी. तुमी छापून हाडला. छापून जर तुमी हाडला आनी आसा तें आसा न्ही. हांव सांगतो गुळगुळीत आहा म्हणून. येते म्हजी ते गाडी पळय ती कशी हें जाल्या ती पळय देवळ्या तेजे वयल्यान कळटा न्ही. The present MLA performance, how do you judge the present MLA performance? तुमकां चड खबर आसता. No, but तुम्ही बी आली सर. ना रे हय पळय जे म्हज्या जाग्यार तो आसा हय. त्यामुळे वाय शुड आय. इट इज फॉर पीपल, इट इज फॉर इलेक्टोरेट टू डिसायड. पूण ते दिसा तुमचे वार्तालाप जाले, तुमी दोगूय बाराबर बसले, जेले बेले बरें उलयन मोगान उलयले. हें पळय चवथीक आमी एकामेकागेर वता तसो तो बाबडो मागीर आयलो. तो आयिल्लो त्या वेळार हांव जेवपाक बसलो. त्यामुळे अरे तूं बसता हय येवन बसलो तो बसतकीर फोटो काडले. ताचे बरोबर जो दुसरो भुरगो आसलो पळय तो रोखडो फोटे काडटा. म्हटलें फोटो काडलो. म्हटलें हो फाल्यां आसा आमी पेपरार म्हटलें पण आयलो तो पेपरार. पूण तुमी दोगूय आमीक न्हू. गुड. Parsekar sir, how you see the law and order situation? Because one. Today I am no more, so why should I comment? No, but sir, you are the CM, no, It sir. would not be fair. But how you see, but sir, Huh? how you see the law and order situation in Goa? I feel it from the press. ओके, हाऊ डू यू सी द रस्ते? Huh? रस्ते कशे आसा? अरे बाबा कितले दिले बरं तुका कितले दिले. घर वापसी आहे कितें सांगलां?